बरी सांजां उडयतां समस्त म्हज्या कोंकणी मोग्यांक संवसाराक शिंपडलेल्या गोंयकारांक कुंयसोरी जावं सकाळ जाल्या आसतली कुविटान सांजची 5:30 जाल्या आमचे इंडियेन 8 वरां जाल्या सकाळचो 8:30 9:30 कॅनडा आनी अमेरिका जाला तशें अशें डिफरंट टायमींग जाल्या देखून हांव तुमकां सगल्यांक म्हज्या शोवाक पळोवंक KKM क्वीट कोंकणी मोगी आमंत्रण करतां मोगाळ इश्टानो आमचे क्वीट कोंकणी मोगी हाचो इतिहास थोड्याच उतरांनी तुमकां सांगूंक सोदतां सजमोता मन दिवन आनी कान दिवन आयकतली म्हणून आमचो KKMाचो इतिहास असो सुरू जालो 2012 वर्साक सुरवातीक हांवें गुलाब मासिकाचेर अग्रलेख एडिटोरियल वाचलो की गुलाब हळू हळू मांडार दिसचो ना अकस्मात हार्ट अटॅक येवन मरतलो आनी असले दीस आयल्या म्हूण म्हज्या मनाक धार जायना जालो हें बरोवप वाचून कारण गुलाब मासीक हें तेन्ना सगल्या गोंयकारांचें आवडीचें आसलें देखून कितें तरी आदार करचे हेतून हांवें गुलाब मासिकाक कोविडच्यान जायराती एकठांय करून धाडूंक निर्णय घेतलो हांव म्हज्या इश्टाशी बाब निक्सन फेर्नांडीस हाचेशी गेलो आनी ताचो आदार मागलो आनी म्हज्या इश्टान म्हाका रोखडेंच ओय म्हणलें चल आमी आदार करुया आनी ताचोच आदार दिवन वेळ लायनासतना
हांवें म्हजो वावर सुरू केलो. उपरांत हांवें चिंतलें एक कार्यावळ घडोवन हाडूंक गुलाब मासिकाचो प्रचार करूंक. पयलें हांव आनी निक्सन आमी दोग जाण आनी उपरांत 3 वांगडी आमी घेतले. निक्सन कॉर्डिनेटर, हांव अध्यक्ष, उपाध्यक्ष सलाजार पिरीस दे मिनेझीस नावेलीचो, चिटणीस बाय जेनिफर मार्शल वेरें आनी भंडारी बाब आग्नेल रिबेलो सद्याक गोंया आसा कोर्ताली. 2012 वर्साक सप्टेंबरांत आमचो पयलोच म्युजिकल शो केलो आनी तो सुफोळ जालो. 2013 वर्साक जिवीत मासीक आसलें ताचो प्रचार कोयटान करून दुसरो म्युजिकल शो घडोवन हाडलो. 2014 वर्साक आमी इतिहासूच घडलो म्हणल्यार जाता. गोंयचे परंपरीक कार्नावालाचे जमनीवेले खेळ आमी कुविटान 2 पार्ट्यो करून दाखयल्यो. आनीक फायदो जाल्लो तो आमी बाहरेन कॅथेड्रल बांदतात ताच्या फंडाक दिल्लो. 2015 वर्साक हे फावटी चिंतलें लोकां लागीं एकूय कांय स्पॉन्सर घेनासतना शो करून पळोवया म्हूण चिंतलें आनीक तोवूय सुफोळ जालो. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी आमचो कोर्स भरलो. 2016 वर्साक सप्टेंबरांत आमी हिडन पल्स इन कोयट नांवाचो मेगा म्युजिकल शो केलो आनी ताचो फायदो येयलो तो आमी 30 वर्सांनी गोंया आक्षे आमचे मारतीर भाव मेल्ले कोंकणी पासत तांचो उगडास करून तांचे फामिलीक आमी 25,000 दिल्ले. 2017 वर्साक मायाच्या म्हयन्यांत आमी आमचे अध्यक्ष डॉमनिकाचो तियात्र माय पाय ती माय पाय सिल्वर जुबली शो कोयटान दाखयलो. 2017 वर्साक त्याच सप्टेंबरांत मेगा म्युजिकल शो परत केलो आनी फायदो जाल्लो त्या दुडवांनी बारीन कॅथेड्रल बांदतात ताच्या फंडाक दुसरी फावट दिले. 2018 वर्साक परत आमचे अध्यक्ष डॉमनिकाचो तियात्र वावांक चुकल्यार गांवांक चुकता कोयटान दाखयलो. 2019 वर्साक परत युनिक म्युजिकल शो करून आमी कुविटान दाखयलो. 2020 वर्साक ब्लँक कारण पॅन्डमीक जालें. 2021 वर्साक आनी आयज आतां परत आमी हो फेसबूक लायव्ह शो करूंक संवसाराक दाखोवंक पावले. इश्टानो, ह्या काळान आमी जायत्या नव्या कांतोरिस्तांक सैक दिवन तांची उमेद वाडयल्या. थोडे लिपोवन आसलोल्यांक परत पालकाचो रस्त्यार हाडल्या. नव्या भुरग्यांक आमी केकेएमान तयार करून परजोळयल्यात. तुमचो आदार सहकार सदांच आमचे थंय आसतलो म्हूण सजमोन आतां आमी आमचो शो सुरू कोत्ता. पयले सुवातेर तुमचे मुखार दवरतात एक कातार जाचें नांव जावन आसा पोदवी. मनशाक गर्व जावंक उशीर लागना. गर्व मागीर तो कसलोय आसूं येता. जसो मनशाक दुडवांचो गर्व जालो काय तो कसो पदवेंत उलयता हेंच आमकां ह्या कातारांतल्यान सांगपाचो यत्न केला. हे कातार बरोवपी आनी गावपी जावन आसात बाब बाल्ताजार पोंटीस. उलयलेल्या मनशा आशाना खूंय बोगसोण्याची नळयेन घातल्यार उबी जावची ना म्हणटात शेंपडी त्या सुण्याची. आशा आमची पुरी जावंक पावना ती मनशाची जिणेची. कोणाकूच बोटान दाखयना खबर कोत्ता एका वाटसुराची.
केल्या मायान मोगाच्या आमच्या गोंयान हांव मुदांस करूंक वेतालो खाटर एरवेज इल्ली घेवन सर्वेज हामादेर पोटार बसलोलो गोंयच्या फ्लायटाक आसलोलो वेळ खेळटालो म्हणून खेळ मोबायलान हांव घुसलोलो ये गोंयकार येवन म्हाका जाप दिली देखून तुवें उलोवंक उरलोलो परदेसान गोंयकार मेळो तर खुशालकायाक विसभोगता एकूच रोगो जाल्ले परी जाप करूंक काळीज ओडटा तूं भुंयचो आनी त्या गांवचो हांव हें उलोवप मागीर चलता आपूण आलास्काक आसता आनी तूं UK आसा बिस्ता दिसता हांव कुवेट शारान वचता हांवें जबाब दिलो काडून पदवेन उलयलो आपणाक खबर आसता कुयटकार कितें हाडटा तें जोडून तोंडाकूच हांव ताच्या पळोवंक उरलो उतरां ताची म्हज्या कानार पडून अमेरिकाक UK कुयटाक केलें सोर खोटी चिंतना मनान हाडून कुयटकारांचो वालोर केलो ना देखून म्हाका बोगलो वखमान निराशी जालो खोशेन हांव येतालो बायले भुरग्यांच्या गोपान जोकले दिसले आमकां कुयटकारांक आलास्काच्या त्या मापान नदर मातूच कुशीक ना जालो तो झालेले पोरी तुफान मनीस पदवी उलयता रोकडोच दुडवाचो चोटोच जो आमची आड नासलेली जीप घालता वाडवी उतरां आमची कितलीच खोर इश्टा दिनाराची करन्सी संवसारान तुजे भुंयचेच कारन्सी करूंक जायना सोर मोराच्या पाखांनी उडोंक सोदची तोर जावंक पावनाय मोर रुबाबाक जाबाब दिता देव गोरबान बोल्लेल्या मनशा बेजान बोरून दो विवा कुयटार सायबीण कुयटकारा आमकां सदांच पदवे मेकळे गो थँक्यू देव बरें करूं बाब पोंतेस गोराब्यांत सदांच आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक मोगान आनी आपुरबायेन वाडयता ती जायते त्याग कोत्ता आनी तांची एकूच आशा आसता आपल्या जाणटेपणांत
भुरग्यांनी आपल्याक बरे भाशेन लेखचें म्हूण. थोडीं भुरगीं मोडो पासून आपल्या आवय बापायक आपल्या मोगान शिंपतात, पूण भोव थोडीं अनपकारी जातात. फुडल्या कांतारांत बाब कॅटी खंयच्या भुरग्याची खबर कोत्ता ती आमी पळोवया. आमचें फुडलें गीत पाय आनी भुरगीं, गीत रचपी आनी गावपी कॅटी दे नावेली. कालोकांपासून रोगताक रोगोत वळखता, आदल्याची ओपारातां सोर जायनेचो. आतां आपूण आपल्याक देव सोमेस्ता, जावं ती बायल दुकाशा पूत तुजो. एका बापायन तारवार सिर्वीस करून संवसार मजबूत केल्लो भुरग्याचो. फुडें आयकात भुरग्यांनी त्या बापायक कसलो इनाम दिलो कोश्टाचो. कोराब्यान दोग पुतांनी केक दितू, पोर्तुगेज पासपोर्ट करून लंडन पावली. थंय वचोन बरी सर्वीस काजार जावन थंयसरूच रावली. कामगारा गोरबाट आसा परवाना, ताशा बापायक पासून विसोल्ली. बापायच्या वर्साक एक चीट बरोय वाचून दुकां व्हांवताली. एक भुरगीं आसोन बापायक आदार ना, शेजाऱ्यांनी आजिलान घातलो. आमचें गोंयां गोरबाट आसा मोडोन, बायलेक वरान सांगता पूत मोडलो. पूण तें गोरबाट कोणाचें कोणूय रावता, हें बायलेक सांगोंक भियेलो. व्हडलो पूत मावोंडेची फामील पोसता, वेंगेन के वयलो बापूय जोड जालो. 11 वर्सांनी बापूय आजिलान सोंपलो. भुरग्यांक खबर पाठयली माद्रीनी, मरणाक येवंक जावचें ना प्लीज गो अहेड म्हटलें त्या गायनी. मेलेली कुळताच्या गारान दवरून माद्रीनी पुरी केली ताची मागणी. काशांव तो कांदार मारून सिमिटेरीन पावयलो शेजाऱ्यांनी. पयल्या वर्साच्या मिसाक भुरगीं येवन इगोचेक जायतें डोनेशन दिलें. बाय जिवो आसतना रुपया धाडूंक ना, पूण ताचें मीस तांणी वरान केलें. यू आर द ओन्ली प्रेशियस डॅडी म्हणून चेवळो रडोन लोकांक दाखयताले. वर्साचें मीस म्हणून फाटीं सोरोंक ना, त्याच दिसा गोरपुतांनी विकून सोडलें. मनीस जिवो आसतना कोण लेखिना, पूण तो मोठो सोगोट उगडास कोत्ता. जाणटे पिरायेर ताका आदार दिवंक भुरगीं फाटीं सोदता. जाणटेपण सगल्यांक आसा विसरो नाका, तुवें केलां तें भुरगीं करीत तुका. मनीस जिवो आसतना वालोर ताचो कोर वचूच करिनाका. मानपान केलेल्या कोश्टाचे फोडटा गांधी शिराप घेयनाका. थँक्यू. देव बरें करूं बाब कॅटी. टेसी, तुका खबर आसतलेंच, आपलो घराबो सांबाळपा खातीर तिची गरज उप्रासता तेन्ना एक बायल वागीट जावन रातीचो दीस करून कशी ती आपले कश्ट करता ती.
ओय आपूण कितलेय त्रास सोसून ती आपल्याचो गौरव सांबाळटा. आगो पूण कांय पावटी मुगो हो संवसार तिणें केल्ल्या ह्या कश्टांचेर आडनदर करून तिकाच नांवां दवरता. सारकें तुजें अंजली, खूब पावटी अशींच जाता. अशाच अस्तुरेच्या कश्टांचेर भास करपी एक ट्रिओ तुमच्या मुखार घेवन येतात, जिका आमी सगळीं ह्या कोंकणी पालकाची कॉमेडी क्वीन म्हणून वळखतात. ती जावन आसा बाय कॅरोबिना कार्वालो आनी ताच्या वांगडा बाय झेलिया रॉड्रिगीस आनी बाय जेनिफर मार्शल. हो ट्रिओ घडला बाब डॉमिनीक फर्नांडीस हांणी आनी ट्रिओचें नांव जावन आसा दादलेपण दाखय. तर आतां तुमच्या मुखार येता बाय कॅरोबिन, बाय झेलिया आनी बाय जेनिफर. जायते वशे सोस मोतात बायलो कुवेट मोजा मारता सगळ्यांकी कुस्तागडेन चोक नाका गोरमी सोसता कोणयेंच्यो कोडकोटा इतले त्रास काचे आसता दोनिया सोतायता केन्नाय भुरगीं लोती घालता पळोवपासोक आमी सोंसता थोडे दादले सुमार कोता वाचिता मोलान मारता आनी बायलांचें नांव
गोवांचे आज जातोच मोडवे गोराबो सांबाळूंक ओ गायदो आमचो भुरग्यांक गोरे जातात घालून घालून वयट काम करता दीस भरून मातीचो तोणेन सावन गोरमेन वावर करून कांवार रोयतात आमच्या रोगताचो कोणे भाशेन नाका जाल्लो कोबरो करून थोडे वानीर फळ कोतात कोश्टाचो गोंया भोंवताय तर बेकार येताय बायले कुस्तार कोश्टीचे तुज्या मोनान पळोय वायट कोणूय कितें उलोय गो तुजे बायलेक करिना काय सोड मोनांतले तुज्या भायर उडोय म्हयन्याक एकदां सुटी आसता थोड्यांक बायलांक सुटी नासता थोडे किसले ते काडटा लोक तुजे हात पांय गोठा सोतो दिसांनी रातून वापरून बायलेक तुज्या घरा आपय तोरी पाजार पावो लागो रांदपाचो रस्तो तर तुजे दादले पडटा पळय देव बरें करूं बायझेलिया केरोबिना आनी जेनिफर आवय बापूय सदांच आपल्या भुरग्यांचे चिंतात आपूण जोडून आपल्या खातीर वापरचे बोलदेक ती भुरग्यांचो फुडार करूंक आपली जोड वापरतात पूण भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जातच तांकांच वालोर दिनात हेच विचाराचेर आमचें फुडलें गीत आसा गिताचें नांव उबोत पोरशी गीत रोचपी चमलिक फेर्नांडीस गावपी जोसेफ रोड्रिगीस नावेलकार एका बापायन तारवार सर्वीस करून गोराबो घोडलोलो दोऱ्याच्या पोटांतान 9 म्हयन्यांनी घरा येतालो दोगांच भुरगीं चेडो चेडू येताना भुरग्यांक जायतें चाडटालो भुरगीं वाडोवन जातोच बरें शिकप करतोची ती आदार जातलो कारवार सर्वीस करून नवें घर बांदलेले चेडू आपले खोशेन जायतूय काजार जालेले पुताकूय काजार करून गरीब चेडू हाडलेले गरीब म्हूण हाडलोले माथ्यार बसलोले दुडवाच्या फोर्सान सासूपायक कचरो कोत्ताले चड गर्वान बरोन ते वयर वयर उडटाले आपलो पूत आपल्याक पळयता हे चिंतूंक ते विसरलेले आपले गोरचे गोवाच्या पायकसून जेवण वाडटाले काम आपलें जावन गोड गोड उतरांनी मोस्कोय मारताले पाडबेसनावार जातो सासू पायचेर ते उजो उगताले हे घरांत तूं नाका गोर सोबोना तुका कोमटेन धांवडायताले हे
हें घडटा तें पळोवन पांयचें काळीज रोडलेले पुताकूय काय विचारिना तोंडाक घालें जालेलें पांयच्यो वायट खबरो सांगून पुताचें मन कुसयलेले पायन कश्ट करून तारवार हें सोबीत घर बांदलेलें पुताचो बरो फुडार जावन गरीब म्हूण हाडलोले जाणटे पिरायर सुखान जिवीत सारूंक चिंतलेले सगलीं चिंतना ताची हे जाणटे पांयची ओमत्या कोळशार उदीक जाले आमी गल्फान तारवार कुवेटान ओसारांनी जोडटा गर्मी तोंडेक तोंडी सोसून दुनियाची उतरां खाता इतले कश्ट करून गोरा बोगोडून भुरग्यांक सगळें सूख दिवंक करचें येता फकत आमचे गरजेक जाणटे पिरायेर आमचेक सांबाळूंक विसरता ओजारांनी जोडटा सगळेंच तूं मोडटा बायल भुरग्यांक सूख दिवंक वाती बरी कोडटा जाणटे पिरायेर तुजें चिंतूंक तूं विसरता रेस्पेद आसना सगळींच तुका खेळटा कुडीन वचतो जातोच आजेलान पावोंक शकता इतले कश्ट करून सांग कित्याक उपकारता जोडटा तितलें सांबाळना तो निमण्या वेळार उबोत पडची म्हज्या इश्टा जोडटा तातलें सांबाळना तर निमण्या वेळार उबोत पडची म्हज्या इश्टा वाचलो आमचो जोझफ रॉड्रिगेज नावेलकार. टेसी विचारता म्हण रागार जावं नाका. तूं गोंया कितल्याशा गांवांनी भोंवलां तें सांगची म्हाका मातशें. अंजली हांसपाचो प्रश्न मुगो तुजो. हांव एक खूद गोंयकार आनी गोंयचे कितले गांव पळयल्यात काय म्हणून तूं म्हाकाच विचारताय. आगो टेसी तुका एक वेळ अजाप जातले. थोडे गोंयकार मुगो जे म्हापशां रावतात ते खंय आजून केन्ना मडगांवां पावले नात आनी कांय गोंयकार जे काणकोणा रावपी न्ही ते आजून केन्ना खंय पेडण्यां पावले नात. पूण गोरचे विरेन एक काणकोणचो गोंयकार पेडण्यां कित्याक वयतलो गो. आगो हें पळय अख्ख्या संवसारांतले भोंवडेकार गोंया येवन गोंयच्या संस्कृतायेची आमच्या अस्मितायेचो अभ्यास करतात. तशेंच ते गोंया विशीं खूब अभ्यास करतात. आतां आमकां गोंयकारां मात आमचें गोंय सच्चेंच जालां. आमकां ताजें पडूनच गेल्लें ना. आमकां गोंयची सोबीतकाय आनी सुंदरकाय दुसऱ्यां कडल्यान कळटा. हें जाल्यार खरें तुजें. आयज आख्ख्या संवसाराचो लोक गोंयच्या मोगान पडला आनी हाकाच लागून सगळे संवसारभर लोक ओजार आनी ट्युरिस्ट आमच्या गोंयान येतात. सारकें. सद्या कोरोनाक लागून आंतरराष्ट्रीय विमानां बंद जाल्ल्या कारणान परदेशी भोंवडेकार आमकां दिसनात. पूण भारतांतले भोंवडेकार मात खूब वाडल्यात. आगो हालींच मुगो एक हुबळीकान आमच्या गोंया आयली आनी ती गोंयच्या खंय मोगान पडली. खरेंच? कोण गो ती आनी तुजी वळखीचें काय कितें? हय हय हालींच मुगो तिजी आनी म्हजी वळख जाल्या. आतां तुका आनी आमची कार्यावळ पळोवप्यांक तिची हांव वळख करून दिता. ही कार्यावळ मुखार व्हरुया आनी पळोवया बाय वेलेंका फर्नांडीस हाका हुबळी कान्नीच्या रुपांत. हें गीत रचलां बाब डॉमिनीक फर्नांडीस हांणी. पसून सोमते जावं गोंया पावोन बोडगोवा स्टेशना देंवले
पूल केलो पात नॉर्दर्न माली सेकेरी वेली दाखयलो आगवाचो फुले घेऊन गेलो आगवाच्या फोटात म्हणूंक लागलो फुडें आमी आदात दोशी आमी जावुया पळोवन हिप्पीचो बाजार कितले बाबा शिशी शिशी कसली ओ शिशी कांयच नासले तांच्या आंगार काय बोरे रे तुमची कोंकणी भास उलोवन नासतात तुमी गोंयकार खास काय बोरे रे तुमची कोंकणी भास उलोवन नासतात तुमी गोंयकार खास Majorda, Betal Pati Tossets, Kolwa Benauli, Pautos Patade, Vilin Politskili, Mobla de Vilsobit, Gao Toka Velosi, Pudegili, Capterama Pauli, Amikan, Kona Palo, Le Polon Koshizali, Waten Mele Kitle de Mat Polon Zauli, Jiu Tongal Kitli, Aure da Dosli. तुमची कोंकणी भास उलोवन नासतात तुमी गोंयकार खास काय बोरे रे तुमची कोंकणी भास उलोवन नासतात तुमी गोंयकार खास Old Goa आणि सालेगाव देवला तुमच्या गोंयांत कितली ल्हानवण मेजूंक जायना तितली दोंगरांनी नेटोयलो गांव पूण मस्जिदां आसा थोडी पळोवन हांवें कॅलिफोर्नियाच्या मस्जिदाचें नांव एक पोटवो तुमचो पळोवन सोबीत वो गांव म्हणून लोक मिस्ता मारून येता दाव म्हाकाय रूच आतां तुमची कोणी चेडो असल्या जाल्यार सांगात राजी कोशी म्हाका जावं तुमची गोंयची हुबली साना टेली भाजी ताजी ताजी म्हाकाय रूच आतां तुमची गोंयकाराची कोणी चेडो असल्या जाल्यार सांगात राजी कोशी म्हाका जावं तुमची गोंयची हुबली साना टेली भाजी ताजी ताजी ला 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 आमची बाय वेलेंका हुबलिकांनीच्या रुपान जिवितांत जायते पावटी मनीस निराशी जाता पूण ते निराशीपणांतले आमी बाय सोडून फुडें वचपाची गरज आसा कांय वेळार असले मनीस आपल्या निराशीपणान दुसऱ्यांच्या जिविताची वाट लायतात अशेंच निराशीपणाचेर रचलेलें गीत फुडें आयकुया गिताचें नांव भुरगें देवाचें देणें आनी गीत रचपी चॅक रॉडसन गावपी Agnello Fernandes Shiroda. जोणेक मनीस आमी जी येतात देवान रोचलेल्या संवसारांत कसलें काम तूं कोत्तलो जाल्यार करूंक जाय देवाच्या नांवान दुसऱ्याचो जीव काडूंक अधिकार तुका दिवंक ना म्हूण सांगला देवान पूण देवाचो कायदो
कोणूच पाळीना वेऱ्यान कोत्ता ओकमान आयज हांव उगडास तुमकां कोत्ता एके गोडलेले गोडणेचो वेंगुर्ला गांवान गोबायल रावताली गोरीब गोराबोतांचो एकवटांतल्यान दोग चेडवां आसलेली दोगांय मोगोरी आपल्या धुवाचो हांवची दूख लोटोन आयले हें कशें गोडलें कोंडोको गुन्यांव कोणाचो एकवटाक चेडो नासलो म्हूण सोदांच तो देवाक शिंटालो ये पावटी पूण चेडो जाल्यार पुरो देवा ताई मागतालो शेकी तिसऱ्या भुरग्याक जल्मान हाडून बायलेचो वेळ लागीं पावलोलो भुरग्याक मावड्या दवरून बायलेक घेवन हॉस्पिटलान गेलो चेडो जातलो आसमोनान दवरून दाराशींच उबो रावता येवूय पावटी तुका चेडू दिला म्हूण दोतोर येवन सांगता दोतोराची उतरां आयकोना फुडें सगलोच तो चिंतनांनी बोत्ता खोशेची खबर घरच्यांक सांगोंक जाय म्हूण बायलेक सांगोन वेता तुमकां आनीक एक भयण जल्मल्या खोशेचो निरोप भुरग्याक दिलो रात जाल्या म्हूण परत वचोंक ना मावड्यार रावलो मोदया रातीक कोणाक घुमोय नासतना भुरग्यांक घेवन माया सातूय सोर गेलो दोगूय भुरग्यांक उबारून पांय तुडी मारून ते गायचो जीव सोंपयलो इनोसेंट भुरग्याचें जिवीत सोंपयले कसलोच गुन्यांव नासतना उदकान बुडटाना तांकां कितें घडलें तें फकत रस्तलो देव जाणा आवय बाबडी उल्हासांनी रडटाली भुरग्याची ती मोडी पळयतना तुमचेर आयल्यार वायटाळनी तुमीच भोगूंक जाय भुरग्यांक मारूंक फावना भुरगें देवाचें देणें हें जाणा जावंक जाय विसरूंक फावना शेवती मोगरी आबोली जायो जुयो ह्या फुलांची नांवां घेतली काय तांचो वास आमच्या नाकांतल्यान शिरंतरांनी देंवता तांचो रंग रूप आमच्या दोळ्या मुखार येता ह्या नाजूकशा फुलांची नांवां आमच्या अस्तुऱ्यांकय आसतात तातूंतलेंच एक फूल म्हळ्यार जाचें नांव जावन आसा रोज बरी गोणो कशी केसरी हळदुव्या रंगाची रोजां आमी सगळ्याक पळयतात अशीच रोज नांवाची एक अस्तुरी तुमच्या मुखार आतां कातार घेवन येता आनी काताराचें नांव जावन आसा रोज म्हजें नांव कातार घडपी बाब डॉमिनीक फर्नांडीस
आनी हे कातार गायता बाय जेनिफर मार्शल. रोजबाय बेगी यो गो. दुसरो दोतोर पण शिकोता, तिसरो इनकम टॅक्स ऑफिसर म्हणतो जाला, व्हडल्या ऑफिसात सर्विस कोता. भुरग्या मोजे हा पुरबाई म्हाका दिसता, कोस्टा फोडो आमकां नाका दिता. चेडू मोजे कितोरी सायते शिकोन आतां कॉलेज ते शिकोयता. भुरगीं मुंगेली इतली शिकोलोच नाय, कोंकणी भास सोडून इंग्लीश उलोयनाय. मॉम्स डॅड्स पापा म्हाका म्हाका म्हणनाय, म्हाका म्हणटाय आमगे भाशेन माय. आदी आमकां बाकरा बाबांनी व्हडले पाकले दामून दवरी. ते विता हासतले आमी व्हड जातोरी, कोण काम तेंगे कोता तोरी. पियोन तेंकां शिकोप नासतना रे आमकां तेंगे शेत बटा काम कोरी. भुरग्यां बारा हावयली इंग्लीश शिकोन केन्नाय म्हणटाय एम सोरी. तेंगे भुरग्यां तेम शिकोयली, पोटा संवसाराक पाठोयली. ती आतां गोंया सोडून थिंगा सेटल जावन आमगे भाशेकूय विसरली. आमगे भुरग्यां आम शिकोयली, तिवूय युकेक लंडन गेली. सदां कोंकणी उलोवन आनी कोंकणी बरोवन आमगे भाशेक चिटकून रावली. सदां कोंकणी उलोवन आनी कोंकणी बरोवन आमगे भाशेक चिटकून रावली. हें असलें रोजबाय. ना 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 चूक जाली. हें असलें जेनिफर मार्शल. कोंकणी उलोय, कोंकणी बरोय, कोंकणींतल्यान रात चलोय, अशें जायते गोंयकार म्हटलेले आमी आयकतात. पूण ह्या समाजान भोव करून गोंयचे भायर गोंयकारांची कितलीं भुरगीं कोंकणी उलयतात काय? तुज्या पुताची मात म्हाका खूब आपुरबाय दिसता. तो बरो तुरतुरीत कोंकणी उलयता. आनी तुजें चली गो? आमची धूव तेवूय बरी कोंकणी उलयता. जाणाय अंजली, जेन्ना आमी गोंयांत वेतात न्हय तेन्ना आमची जाणटी मात खूब खोशी जातात ताचे लागीं उलोवंक. जायतीं जाणां न्हय ते ल्हान आसतना अशें म्हणटालीं, आवयस तेंचे बेबी काय बरें कोंकणी उलयता. ही उतरां आयकोन म्हाका गर्व भोगतालें. तेसी आमच्या भुरग्यांक मगो मायभास शिकप खूब गरजेचें. मायभाशेंतल्यान भुरग्यांक आपणाली संस्कृताय समजता.
मायभास उलोवंक जाणा आशिल्ल्यांक परकी भाशा शिकपूय खूब सोंपें जाता. आमची भुरगीं इश्कोलांत इंग्लीश शिकतात, इंग्लीश उलयतात, मागीर घरान मुगो आमी तांचे कडेन आमची मायभास उलोवपूच खूब गरजेचें. मोगाल शो पळयणारांनो, बाब डॉमनीक तेका सुपुल्ल्या भुरग्यांक सांगाताक घेवन माय भाशेवर कितें सांगूंक सोदता तें पळोवया. आमचें फुडलें गीत एक चौको. गीत रचपी डॉमनीक फेर्नांडीस आनी गावपी एरन वेलेंका, वालंटिनो आनी काशा डॉमनीक. मागता एरन, वेलेंका, वालंटिनो आनी डॉमनीकाताय बेगीनूच माचयेर येवंक. Hi Aaron. Hi Valentino. Hi, how are you guys? We are fine. Valentino. We are fine. What about you? I'm good. Okay, so what you did in lockdown? I was playing video games. I was sleeping, eating, watching Netflix. What about you? Well, I did the same. म्हाका दिसता आतांच्या भुरग्यांची मात पूण तांकां वळख ना आमचे भाशेची. वेता थंयसर फकत इंग्लेजूच आसपाची, हातून व्हडली चूक आसा तांच्या आवय बापायची. Hi uncle, how are you? सांग तूं कसो आसा? Every day we are looking you at Igorchin Misa. ओद्दी इंग्लीश ओद्दी कोंकणी सारकी शिका. कोंकणी आमी उलयतात, कोंकणी आमी बरयतात, कोंकणीन कातारूय करतात गोंयकार आमी कशा. कितें तुमी गोंयकाराची भुरगीं? हांव सोंसमोलो बायली म्हणून एक सांगा रे, तुमकां कोंकणी कळटा कोंकणी कळटा म्हणटा ते तुमकां कोंकणी कांतारां म्हणपाक येता? वय बाकार, हुंच कांतार म्हणपाचें. आवयच बरो हुशार आहा मरे बाबा. तूं विचार रे. हांव चिचोडणेचो. आवय व्हेरी गूड. तूं विच गो बाये? पाय थिवीचो, माय केपेची, पूण रावता शिरोडा. आवय तोय गोंयकार वाचतलो ते आनी मुखार विचारना. जावं एक सांग म्हाका, तुमकां कांतर म्हणपा येता ही? वय बाकार. कोंकणी कांतरां? वय बाकार. बरें, माणे म्हणून जाता गो तुमकडे? म्हणजे म्हाका माने म्हणपा जाय आमी बाकार. आवयस शिकवण हाय आसतली. ओ तो देखणी म्हणून दाखय म्हाका गोंयची देखणी. देखणी विसरी धर रे. Bravo, bravo, prende-se-lhe, saiba, prende-se-lhe.
म्हाका दिसली तुमची भुरग्याची काय बरी देखणी गायली आमच्या मांड्यांची हाचे वन बरी आनी खूय उमेद आसा आमची फकत गरज आमकां जाय तुमच्या ताडयाची आयकोन तुमकां जाय जाल्यार आनी खूय म्हणो येता आनी आमच्या सांगातात तुमी म्हणोंक जाता नाचोंक उमेद आयला जाल्यार तुमी नाचात गोंयची आमची संस्कृताय कोंकणी आमची ओस्पिताय कोंकणी उलोवंक लज नाकाय गोंयकार आमी काशा सारकें सारकें कोंकणी उलोवपा लजपा जायना तुम कुयट आहाय म्हळ्यार काय बरें कोंकणी उलयताय वालोर तुमगे मायक बायक हा हे भाशेनूच जावपा जाय कुयटान इंग्लंडाक अमेरिकाक खूंय खूंय आहाय थिंगा आमी गोंयकार संवसाराक भुरग्यांक कोंकणी शिकोवपा जाय बरें एक सांगाय म्हाका आतां मांड म्हणून दाखोवया चोया मांडो मांड म्हणपा जाता आमकडे जाता वय हुंयच म्हणटले तुमी ओ तो पूर स्टार्ट करी तांबडे रोजा पळया तांबडे रोजा मिस्री दर रे बरें दिसलें भुरग्यांदो बेसांव पड तुमचेर ह्या मांड आतां आमकां म्हणून आयको मेळनाय आमच्या तेंपार आमी जाय जाय केले आतां भुरगीं आपापले गाडी घेवन वयताय येताय गाडी घेवन वयताय येताय काजरां जेयताय येताय ते सोंपा जायना हे मांडी आमगे सांबाळून दवरपा जाय वेरी गूड बाय वेरी गूड सोदांत आतून पडून तोडूंक जाय पांये गोंयकाराची भुरगीं सारकी शिकोंक जाय तुये फुडाराक तुमीच चलोवंक जाय आमचें गोंये कोंकणी नको तर गोमट्याक पडटलें दाये तोरांव आमची भास कोंकणी सारकी शिकोया आमकां आमची भास शिकोय म्हूण मायपय सांगोया आमी सगळीं भुरगीं आमची भाशेन उलोवया शिकोन आमी कोंकणी उलोवन फकत कोंकणी गोंयची भुरगीं म्हूण आमी संवसाराक दाखोवया वाव तेच्या बरोबर उडयलें तुमी हा सारकी उमेद हाटाय सारकी उमेद हाटाय तुमी भुरगीं एक सांगाय रे तुमी आतां मांडे बांडे म्हणले देखणी बोयराके कांतार कोण जाणा बोयर हें बोयर आवय तूं बोयरा कांतार जाणा म्हणून चोया आयकोया मिस्री दर रेस्पेदाची कोंबी आसली मोजी कितली तांत्यान घालूंक आसली राजी मनगण आसली तिची कोणाची दोनीच्या कोंब्यान वाटलायली कोंबीची
बेस्ट उडयल्लें बॉय राजीत केलो जावं सायबा तूं जाणार सायबा हांव जाणा बकार हय बरें छान एक कांतार म्हणून दाखयचुया ओके मेस्त्री दर रे बरें उडयलें आमगे बॉयर बाबा तुमी उगडास हाडलो बरें दिसलें हां बरें ह्या तेंपार आमगे कोंकणी पिक्चर नाचो ह्या कुंभासार चड फामाद जाला तितूंतल्या कांतार म्हणून दाखय गो बाय तूं विचार कांतार म्हण बरें दोन मिस्त्री संसार वो फुटकिलो म्हणून अशें म्हाका दिसला चेड्याच्या मोगान पडून जायते फाटी फसला आनी म्हाका गाजा नाका म्हणून उगीच आतां बसला मोग म्हजो कोडून वेल म्हजो सारून सुकणें बसला मागीर ते कांता कुंता कुकू कुकू कुरू कुकू कुकू कुरू बरें उडयलें कासा उडयलें ब्रावो ब्रावो बरें आसलें फेसबुकांतल्यान लायव्ह रगतोय तुमी घरान सगल्या भुरग्यां लागीं उलोया कोंकणी उलोयल्यार कितें जावचें ना कमी कोंकणी आमची भास गोंयकारां म्हूण कळोवंक आमी तर आमी आमची भास कोंकणी सारकी शिकोया आमकां आमची भास शिकोय म्हूण मायकूय सांगोया आमी सगळीं भुरगीं आमचे भाशेंत उलोया शिकोन आमी कोंकणी उलोवन फकत कोंकणी गोंयची भुरगीं म्हूण आमी संवसारांत दाखोवया वाव वेरी नायस बरें दिसलें थँक्यू ही आशिल्ली आमची माणकुली भुरगीं तुमी पळयलाच आसतले आमचो फुडार आमची फुडावयली पिळगी आतां पालकार येवंक तयार जाल्ली आसा देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक ह्या संवसारांत आवय बापूय आशिल्लो सगळ्यांत चड गिरेस्त अशें म्हणटात एक म्हणणी आसा स्वामी तिनूय जगांचो आवय विणे उपाशी आवय बापायचो आशिर्वाद आसल्यार खंय कितलेंय कठीण काम कांयच न्ही अशें करून जावं येता पूण आवय बापूय नाशिल्ल्या भुरग्यांचें कितें अशा भुरग्यांक हो समाज अनाथ म्हणटात फुडले सुवातेर जे कातार आमी तुमच्या मुखार दवरतात ताचें नांव जावन आसा अनाथ हे कातार बरयलां बाब डॉमिनीक फर्नांडीस हांणी आनी गावपी आसात बाय जेलिया रॉड्रिगीस Mai pai moron exure zale Poventat le madrini Kelon आपल्या हातांनी म्हाका सांबाळले आवय बापायचो मोग दिवो आपूर बायेन म्हाका वाडयले इश्कोलाक म्हाका घालून कास्तीक मोजो काडून फावो तितले शिकयले वर्सांतोच लागले शिरवेसेक वचून एका भुरग्यान मोची खबर काडून आपल्या
la coșimon, moce tai casazau, sangle covedanievo. Caccia utra cani guna capoleo, madrini di le casar coro, ai scaccia sanada, a cuscia cieda, doga burgang sol mandado. On a business soldat, dacă morena wasagava, pa unde, dacă na ami bastau, lakna chau jan porna. Ik shop gevon bekeri gatla, ik biskiti viktau bazara. Tondo poderato, polo solta kovato, a dar kota biznesa. Ek votana mi sonsar kota, burgya kadi deva kwa kanta. Gorkar mozo mogal, anikit lodoyan, sukler maka somzota. Toda Madrice to upkara doita Kena komentan botun Madrihin ko beton Kanchi ko borgeta चढ़वा सोता ताणी को वेंदानी वेचे ओनात विचून काढून तांचे थाय कासा जावून जीवित फुलांनी बोचे ते आपलेच कुटुंबाचेच गोशे गोवाच्या गोच्यांनी लेकचे असले थाय कासा जाल्यार आपलो संसार केल्यार बेसो आसता देवाचे थोडे चेडे आश्रमाक वेता एक चेडो देवीचो गाता आशिर्वादान देवाच्या मोगान एकामेकाचे आपले संसार रंगयता थोड्यांक बाबड्यांक ते त्रास कोता Shiban moche bori, ona tata dori, onang shiro yeda. देव बरें करूं बायजेलिया तुवें सांगलां तें खरें माय पायक आमी केन्नाच विसरूंक फावना तांचो उगडास सदांच आमी दवरूंक जाय टेसी कितें जालां गो आयज तुजे तकलेर भार कसो एक चेडो आनी चेडू भुरग्याचपणार एकामेकाच्या सांगातान भोंवली आनी चेडो एक वियाज मारून येतोच तिंका जार जाली आनी परत तो वयतोच कोणूक नको जालो ताचेर कसलो देंवचार बसलो वयतो आवचेक बायलेक सोडून गांवगारा पासून वचो नासलो उरलेली खबर तुमकां आमचो केटी दे नावेली कांतारांतल्यान सांगतलो
एक आवय बापूय भुरग्याक सगळें सूख दिता नशीब देवाचें देणे दुडवांचेर देंवचार बयसोन शिकप तुका आसोन तूं दिसता की येनान उणें हांव कुवेट वेता आयकोन एक चेडूं दारान सोरोन केलें दुखाचें शिपणें ताची आयकोन निस्तूर काणी दोळे बोल्ले दुखांनी तेंची गोवाच्या विणे काजारी जिवीत 40 दीस गोवाच्या सांगाताक चाललेले बऱ्या वेळान सांगात दिवन बऱ्याब्यान बाये जल्मलेले चिंती भुरग्याक चलोवंक दितोच गोवाचें मन बदलतेले बाय चिटीर चीट बरयता गोवाची नासतना लासता आयकात उरलेले चेडो शेजारी तो म्हजो चेडवाक फोटोयनेचो हांव कुवेट येवन मेवलो ताका विस्वाशी बायल रे तुजी तो आयकोंक नाराजी रागान पळयतालो म्हाका बाय जालां तुजे भाशेन पळोवंक रावता आशेन ही खोशेची खबर तुका ताचो पळोवन वांकडो स्वभाव मनांत रिगलो दुबाव बरी फळां जाली पाड रुका गांवगारा वचो नासतना आयका तो भुरगो कशे दिसारी सोडलेली जोड मोडक्याक घाली तसो जालो लज्जुगारी भुरगें दुदाक पाचेर जाताले बाय लोकांच्या दारान सिर्वीस गोरी बाय शेजाऱ्यांगेर रावता तो कुवेट वरात भोंवता बेजबाबदारी जोडलेली जोडटी मोडून बायल भुरग्यांक दुखोवून आखरेक दुखांनी रडटलो विसरोन तुजो कायदो तुजोच पयशी फायदो हो समाज तुका आसतलो कितल्या घरांचो एकूट गोवांक लागून दुस्पोट हें कोणूय तुका सांगतलो उजार कर तुजो बेजो रिस्पेत सांबाळ तुजो समाजान तूं नांव जोडटलो बेविस्वाशी गोरकारांक लागून उस्तोऱ्यो दुखांनी घडोयता मोगान पडोन काजात जालोलो आतां तिका कित्याक रडोयता तुवेंनूच रोयलेलीं झाडां शिंपो नासतना कित्याक मारता सातवो साक्रामीत सांबाळ विस्वाशी गोरकार जावं देव बाप पळयता सातवो साक्रामीत सांबाळ विस्वाशी गोरकार जावं देव बाप पळयता देव बरें करूं बाप केटी आमी कसलेंय कार्य करतात वा खंयच्याय सर्तीन वांटो घेतात आनी जेन्ना आमकां इनाम फावो जाता तेन्ना आमी घेतिल्ल्या कश्ट फळादीक जाले म्हूण आमकां खूब खोस भोगता इनाम हें उतरूच खूब खोस दिणें जावन आसा फुडले सुवातेर आमी तुमच्या खातीर एक इनाम घेवन येता पूण म्हाका सांगचेशें दिसता की इनाम हें सदांच आमकां खोसूच दिता अशें ना केन्ना केन्ना इनाम हें दुखदिणेंय जावं येता तर आतां फुडले सुवातेर तुमच्या मुखार जे कातार घेवन येता ताजें नांव जावन आसा इनाम आनी ते कातार
रचपी आनी गावपी आमच्या गोंयच्या पालकाची कॉमेडी क्वीन जिचें नांव जावन आसा बाय केरोबिना कार्वालो. पडले गोरची मोगात आटेत म्हूण येताले दोगांयचे कुशेर आडकोड आडूंक ना उतर पाडले फुडार मजबूत करात म्हूण आमच्या हातीन सोडले मनशाची नदर पावता थंयसर आत पावना आदल्यांची गोरी आतून फोटना दोगांय बेकार चिंतून चिंतना पावलां फुडें वचोना हें चिंतून दोगांयकूय स्वताय ताली चिंतना आसन सर्वीस ना संवसार कसो कोत्तेली तूं म्हणो म्हाका कुवेट वच चिंतना पुरी जातेली आमचो फुडार चिंतून हांव कुवेट गारान कामाक आयली तुका भास दिली जाता तितल्या बेगीन तुकाय कोत्तेली रीण काडून कुवेट हाडून बँकान कामाक दवरलो हांव घरान काम करता म्हूण तूं बँकान रोजेक पडलो म्हज्या सांगाताक भोंवो तूं फाटीं सोदतालो म्हाका तोंडार सांगोंक ना तुज्या इश्टांक सांगतालो मोगान पडटना शिकपा वयर उलोवप करूंक ना हांव उणें तूं सुबेज शिकलोलो अशें केन्नाच म्हणोंक ना कुवेट येवन दिनार पळोवन बदल्ली चिंतना रूप आंज्याचे कोरण्यो देंवचाराच्यो नाडलो सोयताना हांवें सिरियस आसा म्हूण सांगोन तूं गोंयान गेलो म्हाका गोमय नासतना गोंया काजार जालो तुज्या मोगा पासत हांवें कितलो साक्रिफीस केलो ताचो इनाम तुवें म्हाका असलो दोखो दिलो ताचो इनाम तुवें म्हाका असलो दोखो दिलो देव बरें करूं बाय केरोबिनाच्या कातारांतल्यान आमकां कळ्ळें की इनाम हें सदांच खोस दिणें आसना केन्ना केन्नाय तें दुखदेणें जावं येता. दुडू आनी गिरेस्काय आसल्यार आपूण संवसार जिखलो अशें जायते जाण सोजमोता. मनीस जायते फावटी स्वार्थी जावन फकत आपल्याचेंच बरें करपा खातीर दुसऱ्याचें पाट घालूंक पासून फाटीं सरोना. पूण जाणा जावं मनशा तुवें संवसारांत बरें केल्यार तुका मेले उपरांत सोर्ग मेवतलो नाजाल्यार तूं इफेर्नान वेतलोय. आयकुया आमचे फुडले कांतार एक सोलो. गिताचें नांव मोजें तें मोजें. गीत रोचपी डॉमिनिक फर्नांडीस
आनी गावपी जोसेफ रोड्रिगीस नावेली. मोजें ते मोजें इश्टा दुसऱ्याचे मोजें जायना तशेंच तुजें तुजें इश्टा तुजें मोजें जायना जल्मान आमी येताना संवसार सोडून वेताना उक्ते येतात काशांव घेवन वेता तें सोगूट आमी जाणा दोरोय आमकां कितली आस आमची जायना पुरी इतले आसोन तोरी ओडीत आसतात आशेची दोरी पाटबेसाचे शिमेक लागून झगडोन मोता तोपून सुरी मोरतोच कांयक व्हरोंक जायना चिंतून पळयात मातोरी. मोगान पडोन वो सोयरिकेन सांगाती विचून काडटा 6 म्हयन्या मोगा उपरांत एकामेकाक जोड जाता आपलें जेवण आसतना दुसऱ्याचेर नदर भोंवडायता आपलें जेवण सोडून दुसऱ्याच्या जेवणाचे आवडे गिळटा कांतारांतल्यान सांगोंक सोदता इश्टांनी न्हय एक काणी बायलगारांत आसतना जेवंक भोंवता उश्टीत बोशींनी एकामेकाचे दोळे याड करून जियेतात पोजड्या पाकांनी गोगारा पेज पूण बायल कुंभारीक वाडटा बिर्याणी. नाडका करून इश्टा जायते दुडू तूं जोडटा दुसऱ्या काला घालून तूं ताचे वयण आपूण वयर सोडटा जितलो तूं गिरेस्तायेर बसता तितलो सोर तुका पयस जाता ना तर सुयानीक सूत वोटाची ओपार नियाळ कर रे इश्टा दुडू तुजे कितले आसत ते अशी तुजी जोडटी जावची ना दुडू कशें एकठांयले सांगचे पडटले चुकचे ना बरें केल्यार स्वर्ग फावो आमकां ना तर इजाच्या इफेरना हे आमकां शिकयलां भुरगेपणार दोतोन शिकताना ये आमकां शिकयलां भुरगेपणार दोतोर शिकताना. देव बरें करूं बाब जोसेफ. टॅसी म्हाका एक सांग कितलो तेंप जालो तूं ह्या खाती देसांत म्हळ्यार कुवेटांत आसा गो?
जाली सुमार 20 वर्सां. तशें जाल्यार तुका हांगच्या जिविता विशीं खुबशी म्हायती आसतली न्ही? ओय आसा म्हाका म्हायती, पूण तूं म्हाका हें कित्याक विचारताय? तेची पळय, आमी गोंयकार, आमचें गोंय सोडून पोटाक लागून अशें पयस येतात. आमची फामील संवसार सगळें गोंय. होय, खूब जाणांक दिसता मनीस गल्फांत आसा म्हणटूच तो भरपूर पयशे जोडटा म्हणून आनी सुखांत आसा म्हणून, पूण सगळ्यांच्या बाबतींत तशें आसना. हय टेसी, हांगा मुगो वातावरण पळय सामकें खर. सारकें. गरमेन 50 ते 60 डिग्री तापमान, जाल्यार थंडेन केन्ना केन्ना ते शुन्याचेर लेगीत पावता. सारकें. आनी भायली कामां करपी जे आमचे पळय लोक आसात न्ही, तांकां ही गरमी थंडी सोशीत काम करचें पडटा. आनी कांय जाणां आमची भाव भयणां घरांत काम करतात. तांकां सकाळची 5 आपल्या कामाची सुरवात करची पडटा आनी रातची 12 जायसर तांची कामांच सोंपनात. आनी इतलेंच न्हय, तांकां म्हयन्याक फकत एकूच पावटी वो 2 पावटी सुटी आसता आनी तिवूय जाल्यार अर्ध्या दिसाची. सारकें तुजें. आनी इतले कश्ट सोंसूनय ते आपणालें दुख्ख लिपोवन आपली फामील आपल्या संवसारा खातीर गल्फान कश्ट करतात. ह्याच गल्फांतल्या कश्टांचेर भास करपी आमचे मुखावेल्या काताराचें नांव जावन आसा गल्फांतले कश्ट. हें कातार रचलां आनी गायलां बाब डॉमिनीक फर्नांडीस हांणी. सोळा वर्साक तियात्र हांवें एक बरयलोलो. माय बायचे गोश्ट भुरग्यांक दाखोवचो प्रयत्न केलोलो. माय बाय दी माय बाय ह्या नांवान तियात्र तो गाजलोलो. तियात्र देखलोल्यांनी म्हजो तियात्र वाखाणलोलो. त्या तियात्रांत दाखयल्लें सोत कितें तेंच बरयलें आनी तियात्र रुपान तुमी ह्या पालकाचेर पळयलें. थोड्यांनी काळीज आपलें दुखयल्लें, बॅकस्टेजीवन म्हाका कळयल्लें. आमचें गालफाचें चित्र हांवें भुरग्यांच्या काळजान मोनान रिगोयल्लें. तियात्र गोंया चलताना कुयटान एक कावज पडलोलो. एका गोंयकारान आपलो जीव सोंपयलोलो. ही खबर आयकून काळजाक म्हज्या दोको बसलोलो. कारण त्या मनशाक हांव बरशी वळखतालो. कोवीड बँकान सर्वीस करून आपलो संवसार रंगोवन चिंतलेले रिटायर जावन बायल भुरग्यां सांगाताक जिवीत सारून. पूण बायलेची दारूण उतरां आयकून जे आसलो बाबळो चिंतनांनी बुडून शेवटी तोकली पिड्यार करून जीव दिलो बिल्डिंगार सान उडी मारून.
परदेसान आमी कितले कुश्टूक त्रास काडटा उडास येतूच बायल भुरग्याचे पोटू पळयता आमी कोपूस कावून बायल भुरग्यांक पोट भरचे वयता आमचे कुश्ट गोंया बायल भुरग्यांक दिसना रेश्ता आमी एक सूर कोण भोगता तुका आमचे सांगतेले कोणा केन्नाय तुवें जावन रुमान उरता तुका आमचे सांगतेले कोणा तुवें जाल्यार कामाक वेता तुका आमचे सांगतेले कोणा आमचे दूख तूच पळय जेजू आनीक आमी सांगतेले कोणा आमी एक सूर कोण भोगता तुका आमचे सांगतेले कोणा केन्नाय तुवें जावन रुमान वता तुका आमचे सांगतेले कोणा इल्लें गरम उदक जाय जाता तुका आमचे सांगतेले कोणा आमचे दूख तूच पळय जेजू आनीक आमी सांगतेले कोणा आमचे दूख तूच पळय जेजू आनीक आमी सांगतेले कोणा आमचे दूख तूच पळय सायबीण माय आनीक आमी सांगतेले कोणा तुवें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हटलें देखून हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा गोंयकारांक चड घोस्ताचें कितें काय म्हटल्यार तें नुस्तें चिकन मटण खायनासतना तो कितलोय तेंप रावंक शकता पूण नुस्त्या बगर रावप मात कठीण आदी जायते गोंयकार नुस्त्याचो धंदो करताले पूण आतां बिगर गोंयकार ह्या धंद्यान घुसल्यात गोंयकाराच्या ह्या घोस्ताच्या विशया वेले कातार घेवन तुमच्या मुखार येतात बाय जेलिया रॉड्रिगीस आनी बाय जेनिफर मार्शल आनी हें कातार रचलां बाब डॉमिनीक फर्नांडीस हांणी काताराचें नांव जावन आसा तुमच्या आमच्या घोस्ताचेंच नांव नुस्तेकारां
बांदला गोंयकार तांकां गांठीच म्हणून उरला नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा नुस्तें विकून बांदली आमी व्हडली घरां नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा हो धंदो करून वाडयल्या ही आमगे पोरां बांदली आमी व्हडली घरां नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा हो धंदो करून वाडयल्या ही आमगे पोरां नुस्त्या धंदो करून आमगे भुरग्यां शिकयल्याय भुरगीं आमगेली आतां व्हड व्हड शिकल्याय आमी कशे धुडू सोडटात ती चोयल्याय आनी शिकोवपासून नुस्त्या धंद्याक लागल्याय तुमगे भुरग्या युकेक लंडन धाडल्याय व्हडे उमेदीन ती थंयसर गेल्याय थंय पावोन ती आतां तुमकां विसरल्याय तुमचो कास्तीक नाका म्हूण तिंगा सेटल जाल्याय नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा नुस्तें विकून बांदली आमी व्हडली घरां नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा हो धंदो करून बसल्याय आमी नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा नुस्तें विकून बांदली आमी व्हडली घरां नुस्तेकाराय आमी नुस्तेकारा हो धंदो करून बसल्याय आमगे पोरां देव बरें करूं बाय झेलिया आनी जेनिफर हें असलें आमचें निमणें गीत हांव आतां कोएड कोंकणी मोगी केकेमाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक शो पळयतल्यांक काल जनतान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या पळोवप्यांक आनी बरें मागप्यांक हांव अंजली आनी टॅसी कुवेट कोंकणी मोगी संस्थे वतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडली कार्यावळ घेवन तुमच्या खातीर हाजीर जावपाक लागून ही कार्यावळ हांगाच सोंपयता देव तुमकां सगळ्यांक बरी रात दिवं शुभरात्री गुड नायट